म्हाका तुमचें अभिनंदन करता आसतना खूब खोस भोगता की तुमी सगळे जाण स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान सिलेक्ट जाल्या तुमी ह्या पोस्टाचेर रुजू जातले. थोड्या दिसाच्या भितर तुमची ट्रेनिंगूय बी कंप्लीट करतले. डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स आमचे हांगासर आसात, चीफ सेक्रेटरी आसात. सरकारांतले सीसी कंडक्ट रूल हे तुमी पयल्यान पयलीं समजून घेवचे की सरकारांतले रुल्स कितें आसात. बरेचशे फावटी आपूण खुर्चेर बसल्या उपरांत त्या खुर्चेची गुरमी तकलेक मारची न्ही, हें म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. की बऱ्या व्हडल्या पोस्टाचेर गेल्या उपरांत बरेचशे फावटी आपूण खूब व्हडलो ऑफिसर आसा अशें सगळ्या जाणांक दिसूंक लागता. बट तुमी ऑफिसर नासून सेवेकरी आसात हें लक्षांत घेयात. लोकांची सेवा करपा खातीर थंय आसा हें तुमच्या घट्ट तकलेन आसप हें गरजेचें आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की ज्या मेरीट बेसिसाचेर तुमी सिलेक्ट जाल्या तें तुमचें अभिनंदन करता आसतना मेरीट बेसिसाचेर सर्वीस डेलिव्हरी बी दिवची लोकांक. आनी त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तशें तुमी लोकांक आनी डिपार्टमेंटात काम करता आसतना तितल्याच तत्परतेत करतले हाजी हांव अपेक्षाय बाळगितां. आनी तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदां अभिनंदन करता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.